Various Hindu organizations led by Akhil Takikar has alleged that the Bodgeshwar Devasthan Committee denied a no objection certificate for installing a giant wheel during the Bodgeshwar Zatra despite other permissions being in place. The proposal was also rejected by the Mapsa Municipal Council, with the groups accusing the Devasthan Committee for delaying the process and avoiding dialogue. एक्चुअली सांगपाचें म्हटल्यार कितें जालां, हांवें एकट्यान हें स्वता अशें घालूंक ना. जावपाचें म्हणजे स्टार्टिंगच्यान सांगपाचें म्हटल्यार एक थोडे आमचे म्हापशेचे लोकल आहा न्हू, सगळ्या कडले म्हजे फ्रेंड सर्कल आहा म्हापसा खोर्लेचे, मागीर कुचेलचे, करासवाड्याचे, मागीर ओवरऑल हे म्हापसा सायडीकले सगळे, मागीर थोडे गिरवडचे, बस्तोडचे, सगळे अशे फ्रेंड आहा जेंचे बी सगळ्यांनी मेळून एक 6 म्हयन्या पयलीं प्लॅन केलो की बाबा अशें अशें आसा, ह्या वर्सा आमी जायंट व्हिलाक लागून हें फुडें सरया म्हणून, कळ्ळें न्हू. सो हे जायंट व्हिलाक लागून आमी फुडें सरया म्हणना फुडें ओके म्हटलें, कळ्ळें. सो तेंच्यांनी कितें केलें, म्हाका अशें प्रपोजल घालना फुडें हांवें चिंतलें आनी मागीर खंय खंय हांवें स्टार्ट केलें, कळ्ळें न्हू, प्लॅन करपाक खंयच्यान हाडपाचें, कितें करपाचें सगळें केलें आनी आमी हांगा प्रपोजल घातलो. सगळ्यान फर्स्ट प्रपोजल म्हणटात तो म्हाजो हांगासर, कळ्ळें, बोडगेश्वर देवळा कडेन. मागीर सेकंड तेजें एप्लिकेशन येयलां, कादर म्हणटात तेजें. सो खंय तरी भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की आमची हिंदूची जात्रा आसा, ही हिंदूच्या जात्रेक आमी मातशें फुडें सरून आमी घालया म्हणून, कळ्ळें न्हू. आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना, तो कादर घालता कितें करता तें तेजें, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे मागीर आमचे मिटिंगेक उलोवप जालें, आमकां मिटिंगेक हांगा आपयलें, विचारलें कशें कितें तुमी करूंक सोदता, कितें करूंक सोदता बीन, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे हांवें सगळो म्हाजो प्रपोजल घातलो. म्हटलें पळय, म्हटलें कादरान एक एमावंट तुमकां दिल्लो न्हू लास्ट इयर, तेज्याकीन हांव म्हटलें सुबेसूच दिता देवळाक, कित्याक इतले आमी सगळे भुरगे फुडें सरून केला न्हू, कितें तरी करपाक सोदता आमी, कळ्ळें न्हू, म्हापशान आमच्या जात्रेक आमकां दिवचें म्हणून, कळ्ळें. सो म्हटलें म्हाजो फूल सेटअप रेडी केला, म्हटलें मशिनरी म्हटलें सारकी नंबर 1 न्यू सगळे रायड बूक केला म्हटलें हांवें, कळ्ळें न्हू. सगळे न्यू रायड म्हजे बूक आसा आनी त्याच बरोबर म्हटलें आमी म्हटलें हांगा घालपाक सोदता. सो हे प्रपोजल एम्युजमेंट पार्क आमी घालता, त्याच्या बरोबर म्हटलें आमी म्हटलें कितें तरी बरें करूंक सोदता, कळ्ळें. सो तशें आमी तें सांगलें, हांगा जितले रायड्स येयला पळय चडशे तुमकां रायड दिसतले, कळ्ळें न्हू, तितूर थोडे न्यू येयला. सो हे रायड हांवें ऑलरेडी पयलीं बूक केल्लेले. कमिटीन कितें केलें, आमकां दिता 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 म्हणून सांगलें आनी लास्ट मुमेंटाक ते दिले, ते आमकां इंटिमेट सुद्दां करूंक ना, कळ्ळें न्हू. खूब वायट दिसता, आमी इतले फाटसून लागले, कळ्ळें न्हू, की बाबा आमकां दिया, आमी करूंक सोदता. त्याच बरोबर जायंट व्हील घातलेच म्हणून अशें ना, कळ्ळें न्हू. हांवें तेंकां सुबेज डोनेशन कितें देवळाचें आहा पळय, कळ्ळें न्हू, लास्ट इयर कितें 12 लाखांक गेल्ले. ओके म्हटलें, चल आमी सगळें कलेक्शन करून आमी 15 लाख डोनेशन करता म्हटलें. त्याच बरोबर म्हटलें तिकेट सुद्दां म्हटलें 100 रुपीज करता म्हटलें, कळ्ळें. लास्ट इयर तिकेट कितली केल्ली, 150 रुपीज तिकेट आसली. 12 लाखांक गेल्लेले, लास्ट इयर 150 तिकेट दवरलेली. हांव 15 लाखांक म्हटलें आमी हें करता सगळे भुरगे मेळोन, आनी प्लस म्हटलें म्हापशेकारां खातीर म्हटलें हांव तिकेटूय देंवयता म्हटलें, सगळ्यांक बेनिफीट जावं न्ही, कळ्ळें न्हू कितें जाता तो. हे जावन करून सुद्दां हांवें तेंकां तेंच म्हटलें की बाबा अशें अशें आसा, कळ्ळें, ह्या बाबतीन की तो फुडें सल्ला करपाक आमकांय दिवचें ह्या सायडीन, त्या सायडीन जर तो करता न्हू जाल्यार आमकांय ह्या सायडीन दिवचें म्हणून आमी मागणी केल्ली. जालें कशें, आतां तेणें 25 लॅक्साक कितें तरी ते व्हेले, ते कळ्ळें न्हू. हांव त्या सायडीन जे घातला पळय, गिरीच्या रोडाचेर घातला ते कादराचे, आनी हांगा कलांगूट रोडार घातला पळय हे आमचे लोकलांचे सगळ्यांचे मेळून, कळ्ळें. सो हांवें तेंकां कितें म्हटलें, चल तुमी तेंकां दिलें केलें बरें आहा, कळ्ळें न्हू. आमकांय कोणें सपोर्ट केलो खुबश्या जाणांनी, कळ्ळें न्हू, कित्याक इतले सगळे जर भुरगे फुडें सरला जाल्यार सपोर्ट करून तेंकां घालूंक दिवचें म्हणून. न कळत खंयच्यान तरी कळ्ळें की हो प्रायवेट प्लॉट म्हणून, कळ्ळें. सो ह्या प्रायवेट प्लॉटा वांगडा आमी एग्रीमेंट मारलो, 5 वर्साचो एग्रीमेंट मारलो तेज्या बरोबर, आनी आमी फुडें सरले. कित्याक आमकां सांगलेलें प्रायवेट प्रॉपर्टीन जर तूं करता हांगा हे एम्युजमेंट पार्क, तुका देवस्थानाच्या एनओसीची गरज ना, तुका त्या सायडीन दिवंक ना मरे. ते कादराक दिलें न्हू तेंच्यांनी, जाल्यार आमकां कितें सांगलें की बाबा चल आमी फूल सपोर्ट करता, तूं हेडीन प्रायवेट प्रॉपर्टी पळय तितूर घालया म्हणून, कळ्ळें न्हू. फुडें सरले, केलें. आमकां फायराचे परमिशना शिवाय कांय काम स्टार्ट करूंक नासलें जेन्ना, आनी थंय पयलें जाल्यार परमिशना पयलीं सगळें रेडी आहा. आयच्या दिसाक आमचें परमिशन घेतल्या उपरांत सगळें रेडी केलां. फायराची परमिशन मेळ्ळा, मागीर आमकां पुलीस स्टेशना वयली, हेल्थाची रेडी आहा, आमकां फक्त थंय आमकां सबमीट करपाक जाय म्युनिसिपालिटीची. काल सडनली कितें जालें, आयज जात्रा आहा जाल्यार रातचे 10 सुमार आमकां आपयलां हांगा, कळ्ळें न्हू. 10 सुमार आमकां कलेक्टर ऑफिसान आपयलां. देवस्थानाची कमिटी आसलेली, सगळे आसले, कळ्ळें. आनी थंय आमचें उलोवप जालें की हे आमकां डॉक्युमेंट्स दिया, तुमचे आमी सील काडटा. तितूर तेंच्यांनी मॅन्डेटरी एक डॉक्युमेंट घातलो, देवस्थानाची एनओसी. आनी आमकां खबर आहा देवस्थानाची एनओसी आमकां दिवपाक तयार ना. हांव कितें म्हणटा, कित्याक अशें करता आमकां, आमी इतले त्रास करून सगळे इतले उबे केला, कळ्ळें न्हू.
वायट दिसता हे सगळें पळोवन खरें सांगपाचें म्हटल्यार इतले सगळे उबे करून आयच्या दिसा आयज जात्रा आनी आदले दिसा रातीक तुमी आमकां सांगता की NOC आमी तुमकां दिवची ना आनी मॅन्डेटरी डॉक्युमेंट म्हणून ही कोणी सांगली दिवचे ना म्हणून देवस्थानान NOC आमकां देवस्थानान दिवचें ना म्हटल्यार पयलींच्यानूच आमकां करूंक ना न्हू सपोर्ट तेंच्यांनी आमी सांगलें आमकां एकूच चान्स दिया एकूच वर्सां करता पळय म्हटलें आमी सगळे भुरगे मेळोन करता जात्रा कळ्ळें न्हू सो म्हटलें आमकां एक चान्स दिया आमी करून पळयता कळ्ळें तेंच्यांनी आमकां दिवंक ना NOC म्युनिसिपालिटी दिवंक शकना कळ्ळें बाकीचे आमी सगळे NOC ओके, आता काडलेले आसा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जेन्ना तुम्ही एग्रीमेंट केलो हो ओनू केलो हो पुरुच्यान केल्लो हा ह्या वर्सा केलो हे लास्ट मोमेंटाक जाले ओके सगळे ते So- कशें जाले थंय आमी इतले प्रपोजल दिवन करून सुद्दां म्हाका सांग आमी पयशे डोनेशनाक डोनेशन वाडयले त्याच बरोबर टिकेट ह्यायडींच्यान देंवयली कळ्ळें न्हू ह्याच वर्सा 25 लाखाक व्हरोंक जाय आसले जेन्ना आमी करपाक देंवले इतले वर्सा 3.5 लाख 4 लाख 6 लाख अशे देवस्थानाक दिल्लेले आसा म्हणजे आमी जेन्ना करूंक देंवले तेन्ना तूं 25 म्हणजे तूं 25 दिवं शकता देवस्थानाक जाल्यार इतली वर्सां तुवें कित्याक दिवंक ना आमच्या देवस्थानाक 25 दिता म्हणून तुमी ते दिवन उडयले तेका एक चान्स दिवचो आसलो ना आमी करपाचें बरें करपाचें त्याच भायर हांवें वयल्यान कमिटी कडेन तेंच्या एका मेंबराक हें सुद्दां सांगलेलें तेणें 150 रुपया तिकेट केल्ली न्हू म्हटलें बरें चल 150 रुपया तिकेट केल्लेली जाल्यार एक थोडे सुबेज जोडला आसतले तितून एक बारीक प्रोग्राम कर तूं म्हापशेकाराच्या भुरग्यां खातीर कोण कोण स्कुलांतले गरीब भुरगे आहा कॉलेजीन BCA बीन करता ते भुरगे आहा ते एफोर्ड करूं शकना लॅपटॉप बीन थोडे अशें हांवें पळयल्लेले आसा कळ्ळें आमी तसो प्रोग्राम करुया एक 5 लाख मोडया कळ्ळें न्हू तूं एक 10 लाख सुबेज जोडल्या न्हू एक 5 लाख मोडया तुमीच करा प्रोग्राम तुमीच दिया तेंकां कळ्ळें न्हू हेजो कितें तरी बेनिफीट जावंक जाय इवन स्टॉल सुद्दां हांगा आमी कितें प्लॅन केला पयशांचें चिंतोंक ना आमी लोकलांक कॉन्टॅक्ट केला आमकां पयशे स्टॉलाचेर आमी काय घेवन बसोंक ना कळ्ळें न्हू हांगासर लोकलांनी हॉटेल बीन घातला कोणें यंग यूथ भुरग्यांनी ज्यूस सेंटर घातला शेकाचें घातलेलें हांगा कळ्ळें सो न्हू हो फाटलो सेटअप आहा तो सगळो तुमचो हो फूल सेटअप आमचो आयज उबो जाल्लो आसा ओके. हेजेर सील लागलेले आसा ह्या सेटअपाचेर इतल्या त्रासान आमी सगळे उबे केला हांगा आमी आता 15 ते 20 लाख सुमार इन्वेस्ट केल्लेले आहा हेच्या भितर सो आता तुमकां जी मेन कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी सांगलें की देवस्थानाची NOC हाडा पयली हय ओके हय. देवस्थान तुमकां दिना पण देवस्थानान कितें म्हटलें तुमकां की शेतकाराची प्रायव्हेट जागो जाल्यार तुमकां आमची लागना म्हणून लागना म्हणून सांगला ओके सो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेतकारां कडसून तुमकां कितें लेखी मेळला की तुमी हे करा हय शेतकारा दाखयली कडेन तांकां. 5 वर्साचो एग्रीमेंट ती दाखयली डायरेक्ट तांकां. प्लॉटाचो सगळ्या ऑफिसांनी आमी लायलेले आसा ते- फूल फायल करून सगळ्या डिपार्टमेंटान आमी सो ऑन दॅट एग्रीमेंट बेस ते हे करना इशू करना इशू केली फायराची केली सगळ्या कडेन इशू जाली आमच्या कडेन मागीर फक्त आतां कशें आहा आतां सील कशें काडपा खातीर आहा, म्हणटा हांव सील देवस्थानाची काडटले न्हू आतां व्हडलें कितें जालां पळय म्हाका खरें खबर ना हितूर कितें आहा ते इनवॉल्व कळ्ळें न्हू आयच्या डेटीक तेच्या कडेन सगळे NOC आसा आयच्या डेटीक आमच्या कडेन देवस्थानाची ना म्हणून तेंच्यांनी हें केलें देवस्थानाची ना म्हणून म्युनिसिपालिटीची ना आनी तेका लागून सील केल्लेले आसा आनी अजून मेरेन अशें जाल्लेलें आहा की सील केला आयज सगळे तेणें डॉक्युमेंट सबमीट केले ते जायंट व्हील त्या सायडीकले स्टार्ट जातले गिरीच्या रोडा वयले आनी आमचे सगळे उबे करून इतले हार्डवर्क करून हें केला ते आता हेतून एक आमचे- कन्फ्युजन म्हाका सांगा की देवस्थान म्हणटा जर प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जाल्यार आमची NOC तुमकां कित्याक जाय सारकें. कन्सर्न ऑथॉरिटी म्हणटा की देवस्थानाची हाडा म्हणून सारकें. ओके सो हेचेर आतां देवस्थान जे आसा हे तुमकां कित्या खातीर NOC दिना एक्झॅक्ट मेन फाटलें कारण कितें हें हे दिसता रिजन म्हाका सुद्दां खरें खबर ना तेंकां विचारलें हांवें हेचे फाटसून रिजन कितें तो सुद्दां म्हाका मेळ्ळो आमचे तेच्या